आयसायाच्या बुकांत अवस्वर 6:3 कितें म्हणटा आयसाया चॅप्टर 6:3 ते एकामेकाक अशें म्हणटाले पवित्र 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 दळबारासो सर्वेस्पोर देव पवित्र देखून ताच्या सारक्याचे आनी सरपाचे जावन रचलेली तूं आनी हांव आमी जायचे पवित्र खंयचीच वस्तू पवित्र न्ही खंयचोच बुकूय पवित्र न्ही हाका पवित्र पुस्तक कित्याक म्हणटात हे उतार तुका पवित्र करता देखून पवित्र पुस्तक हाका 7 उसारची गितां कित्याक म्हणटात इंगितां तुका 7 उसारतात देखून 7 उसारची क्लास पटून पडनाकात भाव भयणी हांवें बॅगांत कुरीस दवरला पवित्र न्ही हांवें म्हज्या बॅगांत बायबल दवरना हांव पयन करता तूं पवित्र जायना शब्द मनीस जायचे वडोली तें उतार कांडिल्लें बाबान जुवां संवंजेला 15:3 हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ जाल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात ऐका तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात उतरां वरवीं आमी नितळ जाता जुवां शुभ वर्तमान 17:17 जॉन 17:17 कितें म्हणटा 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतार ससत पवित्र कर 7 वरवीं तांकां पवित्र उतरां वरवीं तांकां पवित्र अत्म्या वरवीं तूं तांकां पवित्र मोगा वरवीं तूं तांकां पवित्र तुज्या जैतकेच्या जानव्या वरवीं तूं तांकां पवित्र तुज्या खाकुलती वरवीं तूं तांकां पवित्र तुज्या उजवाडा वरवीं तूं तांकां पवित्र आनी पवित्र पुस्तकान घेवन म्हणटाना पवित्र जायना आमी असा बाजाराक तेंचो चिंता तो हांवें पवित्र पुस्तक हातीन घेतलो आनी उतार तुका म्हाका आमकां पवित्र करता नितळ करता सवरता बेंडता देखून आमी आशिल्ल्या बरीच आसा आयकता आनी वेता देखून हांगा येजे म्हळ्यार जावं प्रभावान सांगलें तुज्या मागणें तुका बरें करिना रितीर तुका बरें करिना मिसां तुका बरें करिना हें उतार तुवें स्विकार केल्यार मात्र मोरयेन उतार स्विकार केलें मू तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें थंय त्या धाळती कुरपेन भरली त्या धाळती पवित्रपणांत जियेली नाजाल्यार कांय ना वाट आसा तुका आनी म्हाका आमकां पवित्रपणाक हाडची वाट आसा ती वाट कोण जेजू कशें ताच्या उतरां मुखांत आनी ते उतार कोण दिता सेवाकणी पवित्र आत्मा दिता